मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळयाच्यो हेडलायन्स. जीएसटी परिषदेची भारताच्या कर पद्धतीत सगळ्यात व्हडली सुधारणा. खंयच्यो वस्तू सवाय जातल्यो, खंयच्यो वस्तू चड म्हारग हाचेर लक्ष केंद्रीत. प्रत्यक्षात नागरिकांक फायदो जाता काय ना कळटले 22 सप्टेंबर 2025 सावन. उसगावात चोरांचो हल्लाबोल. चोरांनी सुमार 3.5 लाखाच्यो भांगराच्यो वस्ती सयत 60,000 रुपया घेऊन काढलो पळ. वाठारात सुरक्षेविशीं गंभीर हुस्को. राज्यात सायबर गुन्ह्यांनी पडटा भर. सायबर सुरक्षेचेर लक्ष केंद्रीत करपा खातीर वर्सुकी वेस्ट झोन परिशद टेलिकॉम खात्यान टेलिकॉम पुरवणदार, बँको आनी पुलीस हांच्या भागधारकांक वांगडा हाडली घडोवन. आणि आता याच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. 3 आणि 4 सप्टेंबर 2025 दिसा जाहीर केल्ल्या महत्वाच्या बदलात जीएसटी परिषदेन 2017 वर्सा स्थापन जाल्ल्या उपरांत भारताच्या कर पद्धतीत सगळ्यात व्हडली सुधारणा केल्या. 22 सप्टेंबर 2025 सावन सुरू जावपी ही जीएसटी 2.0 दुरुस्ती पद्धतीचे रूपांतर फकत 2 मुखेल कर दरात करता. 5% आणि 18% सीन एंड लक्झरी वस्तू खातीर अतिरिक्त नवो 40% कर. खंयच्यो वस्तू सवाय जातल्यो, खंयच्यो वस्तू चड म्हारग जातल्यो आणि हाचो प्रत्यक्षात सरासरी नागरिकांक फायदो जाता काय ना पळयात. This reform is not just on rationalizing rates. It's also on structural reforms. It's also on ease of living, so that businesses can do their business of working together with the GST with a great ease. So we have corrected inverted duty structure problems. We've resolved classification related issues, and we've ensured that there will be stability and predictability about the GST. Rate rationalization, of course, we've reduced the slabs. There shall be only 2 slabs, and we are addressing also the issues of compensation cess. Insurance services from 18% currently will go into 2-3 different categories. I'll say that to you. Exemption of GST on all individual life insurance policies, whether term life, ULIP or endowment policies, and reinsurance thereof, to make insurance affordable for common man and increase the insurance coverage in the country. Exemption of GST on all individual health insurance policies, including family floater policies and policies for senior citizens, and reinsurance thereof to make insurance affordable for the common man and increase the insurance coverage in the country. Changes in GST rates of all goods except for pan masala, gutka, cigarettes, chewing tobacco, products like zarda, unmanufactured tobacco, BD, will be implemented with effect from 22nd September 25. Except for these, for all items, the new rates will come into effect from 22nd September. I hope I'm clear on that. But pan masala, gutka, cigarettes, chewing tobacco, products like zarda, unmanufactured tobacco and BD will continue at the existing rates of GST and compensation cess where applicable, till the loan and interest payment obligations under the compensation cess account are completely discharged. जीएसटी सुधारणेन गिरायकांक थाकाय दिवपाचे आणि व्यवसायांक खातीर प्रक्रिया सोपी करपाचे आश्वासन दिल्ल्यान राज्य सरकार हुस्को उक्तायतात. महसूल उणो जावप हे संघराज्य सरकाराकडेन तणाव या सारख्या प्रश्नांक लागून अर्थीक लुकसाण भरपाय आणि संरक्षणात्मक उपाय येवजण करपाची ताकतिकेन मागणी जायत आसा. तेलंगणा, झारखंड, पंजाब सारखी राज्यां तांच्या कल्याणकारी अर्थसंकल्पाचेर आणि अर्थीक रणनितीचेर महत्वाच्या परिणामाविशीं शिटकावणी दितात. विश्वासार्ह लुकसाण भरपाय पद्धत नाशिल्ल्यान सहकारी संघराज्याचे सार धोक्यांत येवंक शकता असो तांचो युक्तिवाद आसा. वेगळो लुकसाण भरपाय उपकर ही आदली गजाल. गुंतागुंतीची कर चौकटी खातीर जीएसटी वर्गान पुरायपणान एकठांय केल्ली. सीन आणि लक्झरी वस्तू आता 40% जीएसटी दराच्या अधीन आसात.
अतिरिक्त शुल्क घेनासतना कराचो भार सांबाळटात. आदली जपसालदारकी पुरायपणान निकालान काडटकच उपकर वसुली फकत तंबाखूजन्य पदार्थांचेर उरता. गोवा 365 खातीर लिन्सी मिनेझीस आणि ओमकार देशप्रभू. उसगावच्या दोट्टी चोरी प्रकरणात पोलिसांनी दुबावितांक अटक करून लेगीत ह्याच वाठारात अनेक चोरयेची घडणूक घडली. चोरांनी सुमार 3.5 लाखाच्यो भांगराच्यो वस्ती सयत 60,000 रुपया घेऊन घडणूक थळारसावन पळ काढलो. हे घडणुकेक लागून वाठारात सुरक्षेविशीं गंभीर हुस्को निर्माण जाला. तो नुस्त्या गेला मागीर ते कुडकुड करता म्हणटा काय फोन केलो कोण कुडकुड करता म्हणून तो बाबू जाय आसता म्हणपार आमच्या कामां आसता म्हणपार भायर मागीर हांवें भायर हांगा मार्कट पळयली पळय तेन्ना ते वाशवता हांवें दिसता उलता कोणाक केल्लो जाय. कितक्या सुमार ह्या गजाली येता रातची फातोडीचेर घो खंय गेलो तुगे तो नुस्त्या गेल्लो नुस्त्या तो वयता. मागीर जेन्ना ते भायर येता तुका दिसलें ना मागीर तुवें कितें केलें? ते हांवें दार बंद केलें बेगीन दार बंद केलें घट्ट राव दारार तेंच्यानी फोट मारून दार हे गेलें. ते दार ओपन केले फोट मारून. हे दार ओपन केलें तेंच्यानी फोट मारून बी. आनी तुका कितें तुका फोन ताणें तेंच्यानी पळयलें म्हाका पळयलें आसा तेंच्यानी. मागीर तुका तशें टेप बी मारी तशें कितें तोंडाक हे बांदलें तोंडाक कितें वाटलें तेंच्या म्हाका अशें आनी तुवें शूज पडलें आनी म्हाका तकली अशें धरलें तेंच्यांनी तकली धरलें आनी गळ्या धरलें फाटल्यातल्यान. मणी काडलो 2 जाण आशिल्ले. तुगे मणी काडलो गळ्यांतलो गळ्यांतलो मणी काडून दावल काडलें आनी ते कपड्यान 60,000 आशिल्ले ते आयले. आनी कितें व्हरलें कपड्यांतलें? आनी काय व्हरलें कपड्यांतल्यान. तुजो मणी बी येलो? मणी बी येलो. कॅश आसले 60,000? कॅश बी 60,000 ते घेवन गेले. ते कितें उलयताले बीन तशें कितें आवाज बी तुमकां आयकूंक येताले? कोंकणी कसली भाशा उलयताले? पयशे काड तेंचे म्हणटाले अशें म्हणटाले ते. प्युअर कोंकणी उलयताले. प्युअर कोंकणी उलयताले ते. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांतली फोंडकुलां आनी लुकसाण जाल्ले रस्ते ताकतिकेन जाग्यार घालपाचे आश्वासन दिवन नव्यान नेमिल्ला PWD मंत्री दिगंबर कामत हाणें आपले पद सांबाळले. उपरांत ताकतिकेन कारवाय केली. ताचे सुरवेचे नियाळ बसकेत तांणी खात्याक सगळ्यात चड लुकसाण जाल्ल्या वाठारांचो सोद घेवपाची सुचोवणी केली. सगळ्यात वायट स्थितींतले आशिल्ल्या रस्त्यांक दुरुस्ती खातीर प्राधान्य दितले जाल्यार मध्यम प्रमाणात लुकसाण जाल्ल्या रस्त्यांचेर उपाय कारवाय करतले अशें कामतीन सांगले. गोंयच्या साधन सुविधा उदरगतीत भौशीक बांदकाम खात्याचे महत्व तांणी उक्तायले आनी खंयचेच नवे धोरण चालीक लावचे पयलीं आपूण मुखेल अभियंते आनी वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडल्यान सल्लो घेतलो असो उल्लेख तांणी केलो. PWD ministry is very important ministry for the infrastructure projects, development of roads, bridges, everything. So first I will take the review of the entire system from the chief engineer and everybody, and then I will decide my policies. They have a power department घेतली त्यांना केले. Same time I will discuss with the engineers, ask them to give me a presentation. What is the situation as on today? What is required to be done in short time? What is required to be done on long time? So my policies will be like this. Whatever is required for short term, that will be deciding first priority wise, and then what is required in the long term, that will be deciding subsequently. Pothole becomes a first short term priority. Potholes जावं खंय रस्तो पेड्ड्यार जाला खंय कितें जाला. No, I'm asked them to give me a presentation. So I will come to know which roads are having good situation, which roads are having worse situation. So whichever roads are having worse situation, that will be taken up on priority. Like cleaning of bridges, cleaning of all the what you call, you have lots of trees, bushes going on the sides of the road. So these type of things will be attended on priority basis by giving them a time-bound schedule. So it will be also include the village roads also. Everything. So I don't differentiate between city and villages. And the power minister also, I never differentiated between city and villages. No, once we attend to the potholes and this, once the conditions of the road is good, then this all will be answered automatically. त्याच वेळार खेळा मंत्री रमेश तवडकर हांणी खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालयाक भेट दिवन तांणी खात्याच्या कर्मचाऱ्यांकडेन उलोवणी केली. ह्या वेळांत सांगिल्ली उण्यात उणी 90% उद्दिश्टां साध्य करपाचे ध्येय दवरून ते मंत्रालया खातीर 1.5 वर्साचो आराखडो तयार करतले अशें तावडकरान जाहीर केले. म्हजे कडेन आसा तें 1.5 वर्स अशे परिस्थितीन दिल्ले आसा जबाबदारी 1.5 वर्साच्या कालखंडा भितर की ह्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान जे अनेक गजाली करपाच्यो आसा त्यो करपाक जाय.
त्यामुळे हाजे पयलीं हांवें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट सांबाळिल्लें आनी त्यो म्हाकाय खंत आशिल्ल्यो कांय गजाली म्हाज्यो त्या वेळाचेर उरल्यो आनी आज परत एकदां म्हजी जबाबदारी आसा त्यो परत एकदां गजाली म्हाका सोंपोवपाक जाय आनी स्पोर्ट्समॅनची छबी एक वेगळ्या तरेन जी आसा न्ही उबी करपाक जाय आनी करपा सारकें दिवपा सारकें खूब गजाली आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रत्येक सेक्शन जे आमचे लोक आशिल्ले पळय तांचे कडेन बसून जे आसा न्ही तांच्यो अडचणी कितें आसा त्यो कशे तरेन मात करपाक जाय कशे तरेन टीम वर्क करपाक जाय ह्या संदर्भात चर्चा आमी केली आनी त्या उपरांत आमकां ताका एक असायनमेंट दिल्लें आसा की फुडल्या सदांच्या नेक्स्ट 15 दिसां भितर आसा परत एकदां बसून आसा न्ही पूर्ण एक आमचो फुडल्या 1.5 वर्साचो रोडमॅप 1.5 वर्साचो न्ही 1 वर्साचो रोडमॅप आसा न्ही आमी तयार करतले आनी त्या रोडमॅप घेवन जे आसा आमी टार्गेट घेवन वतले तो रोडमॅप आसा न्ही सदांचे 90% सुद्दां अचीव करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ह्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान की लोकांक अपेक्षीत आशिल्ल्यो गोंयाक अपेक्षीत आशिल्ल्यो ज्यो खेळगड्याक अपेक्षीत आशिल्ल्यो गजाली आसा आमकां दिवपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आमी सुरवात केला आसा आनी ताचे खातीर डिस्कशन करपा खातीर म्हणून सगळ्यांक आपयल्लें गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीष परब आनी मुझैफ शेख. म्हापसा बाजारात पार्किंग शुल्का वयल्यान सुरू जाल्लो वाद क्रूर झगड्यात रूपांतरीत जालो. पे पार्किंगाच्या 2 कर्मचाऱ्यांचेर चाकून हल्लो केल्ल्याच्या आरोपाखाला पुलिसांनी 4 जाणांक अटक केली. म्हापसा JMFC न्यायालयान 4 प्रतिवाद्यांक 14 दिसांची न्यायालयीन कोठडी फर्मायल्या. सांगोळ्ळाच्या रूप साई आनी अनिकेत ह्या 2 तरणाट्यांनी मोरोड हांगा आपली गाडी पार्क केल्ल्यान हो वाद सुरू जालो. परिचालक प्रकाश तलवार आनी संदीप कुमार हांणी पार्किंग शुल्क मागले तेन्ना तरणाट्यांनी आपल्या कडेन मोडचे ना मागीर फारीक करतले असो दावो केल्लो. पूण ह्या न्हयकाराक लागून खर वाद जालो. शब्दीक मतभेद म्हणून सुरू जाल्लो हो वाद शारिरीक झुजांत रूपांतरीत जालो. पे पार्किंगाच्या 2 कर्मचाऱ्यांचेर चाकून हल्लो केल्ल्याच्या आरोपाखाला पुलिसांनी 4 जाणांक अटक केल्यात आनी म्हापसा JMFC न्यायालयान 4 प्रतिवाद्यांक 14 दिसांच्या न्यायालयीन कोठडी दिल्या. 4 एक्युजांक अरेस्ट केल्ले. ते अरेस्ट केल्ले एक्युजांक पयलो रिमांड 5 दिसाचो दिल्लो तो रिमांड आयज एक्सपायर जालो. आयज फ्रेश तांकां रिमांडाक प्रोड्यूस केले आनी परत 5 दिसाचो रिमांड कितें मागतालो आयोग. हांवें ऑब्जेक्ट केलो तो रिमांड सेईंग दॅट ऑलरेडी 5 days दे वर इन कस्टडी आनी अजून पर्यंत रिकवरी जावंक ना. इन्व्हेस्टिगेशन कितें केलें पुलिसांनी हे 5 दीस हे हांवें दाखोवन दिलें कोर्टाक की बाबा आनी 5 दीस ऑलरेडी दिवन जर कांय इन्व्हेस्टिगेशन जावंक ना जाल्यार हेच्या फुडें आनीक रिमांड हांकां PC दिवन फुडें कांय इन्व्हेस्टिगेशन जावचें ना. सो ऑनरेबल JMFC सॅटिस्फाय जालो म्हाज्या आर्ग्युमेंटाचेर आनी तांकां JCचो रिमांड मागलो. आर्ग्युमेंट कितें जालें? म्हाजो आर्ग्युमेंट असो आहलो की पुलीस पोर्ट्रे करतना एकूच इन्सिडंट करता ताका 2 इन्सिडंट आहा आनी आमी ऑलरेडी कंप्लेन फायल केल्या म्हाज्या क्लायंटांनी तेंचेर अलॉंग विथ CCTV फुटेज. सो तो फॅक्ट कोर्टाच्या नोटिसीक हाडूंक ना आनी हांवें मेमो करून ते कंप्लेन आनी फुटेज प्रोड्यूस केली रेकॉर्डाचेर. एज ऑफ नाव ड्युरींग रिमांड कंटेन्शन एकूच आहलो वाय पुलीस कस्टडी इज रिक्वायर्ड ऑर वाय कस्टोडियल इंटरोगेशन इज रिक्वायर्ड. म्हाजो ग्राउंड एकूच आहलो की ऑलरेडी 5 दीस दिवन तांकां इनफ टायम दिलो पुलिसांक इंटरोगेट करपाक. अजून काय इंटरोगेशनान तेंचे मेळूंक ना रिकवरी काय जावंक ना. सो आनी कस्टोडियल इंटरोगेशन दिवपाचो प्रश्न ना. सो ह्या पॉयंटाचेर सॅटिस्फाय जावन ऑनरेबल मॅजिस्ट्रेटान तेंची PC रिमांड मारली. कितके दीस? आतां ती ज्युडिशियल 14 दिसाची कितें ती मारल्या कळ्ळें न्ही नॉर्मली. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख. राज्यात सायबर गुन्ह्यांनी भर पडत आसा. टेलिकॉम खात्यान टेलिकॉम पुरवणदार, बँको आनी पुलिसांच्या भागधारकां वांगडा सुरक्षा संबंधीत हुस्को पयस करपा खातीर खास करून सायबर सुरक्षेचेर लक्ष केंद्रीत करपा खातीर वर्सुकी वेस्ट झोन परिशद घडून हाडली. तशेंच आनीक मोबायल टावर बसोवन राज्यात नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी वाडोवपाचे ध्येय खात्यान उक्तायल्या. पळयात. हाऊ कॅन वी ॲक्च्युअली टेक बेबी स्टेप्स टू प्लग द लूप होल्स, protect citizens, improve cyber security, and improve the network resilience so that this essential service, which is critical to national security, remains available to us at all times. We have conducted conferences in Lucknow and Bangalore in 22-23, Chandigarh and Hyderabad in 23-24, and the last one was held in June 2025. DoT has taken several steps to actually improve the cyber security posture of the country. We have used crowdsourcing very effectively through Sanchar Sathi portal, an app which empowers citizens to block
stolen phones. I heard the DGP talking about recovery of phones, report frauds, check their mobile connections and verify their devices. Over 14 crore users have benefited so far, and 4.2 crore fraudulent connections have been identified. 32 lakh stolen devices have been blocked, and we were able to actually cut spoofed calls by about 97%. I hope the people here do visibly see the impact of these efforts. Once operational, it will become a cornerstone of India's telecom security framework and play a very important role in strengthening our overall cyber defense infrastructure. Incidentally, I am the Director General of TCERT also, and I will be happy to take questions during the day on this important project. There is also a session on fraudulent acquisition of telecom resources, presentation of DOT norms, as well as case study by one of our LSA, that is Gujarat LSA officers. There are 2 panel discussions on combating illegal telecom operations and combating the cyber financial frauds, challenges and solutions. I am sure that these 2 sessions will create the required heat and will be very useful in-depth brainstorming for all present here. Beyond enforcement, we are deeply committed to awareness. Goa Police has pioneered use of rich communication service message for awareness of public. Recently, Goa Police delivered RCS message about digital arrest and investment scam to 20 lakh residents in Goa. Cyber crime basically piggybacks on 2 ecosystems, telecom and banking. And if all of us come together and coordinate and collaborate in real time, then it can be a very good strategy to fight cybercrime and also ensure security. This Sanchar Sathi portal and mobile app have been launched. It is a citizen-centric platform that enables users to report suspicious communications, block lost or mobile handset and devices, and verify the legitimacy of their mobile connections and handsets. Please use Indian Telecom Act in all the frauds reported. There are penal provisions that should be, implemented on those fraudsters so that they get the good amount of punishment if it is proved. For the banking sector, please use our financial risk indicator system, which are being appreciated by everybody from RBI to Finance Secretary to everyone. From the Standing Committee on the Cyber Fraud also taken note of it, and they have appreciated the efforts of Department of Telecom. You can have a huge applause for yourself for implementing this in so many systems. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सगळीकडेन चवथीचो परमळ पातळला. सुंदर असो मन भुलोवपी देखाव्यान लोकांचे आकर्षण ओढून घेतला. ह्या निमतान वेगवेगळ्यो गोंयांत सर्ती आयोजीत जाल्यो. पळयात गोंयचे सार्वजनिक चवथीचे देखावे.
सेवकी साधू संत मनोवेदार माझा वेदार माझा आरती गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमच्या खबराकार. शिवोली क्रुजान मेन्शन हाऊस कप सर्तीत रॉजमन क्रुजाक हारावून फायनलीतली सुवात निश्चित केली. 5-1 अशा गोल फरकांनी ही मॅच रंगली. कुंकळे खेळामळ जाल्ले अखिल गोंय इंटर विलेज मेन्शन हाऊस फुटबॉल कप 2025 सर्तीत FC शिवोलीन पयले सेमी फायनलीत रॉजमन क्रूज नागवाचेर 5-1 अशा जबरदस्त फरकान जैत जोडून सर्तीचे फायनलीत सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. राज्यात सप्तकाच्या शेवटाक पावसात उणाव जाणवतलो. वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. मळबात कुपा दाटतली हवामान विभागान अदमास उक्तायला. पुराय गोंयान मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. कांय वाठारांनी रातच्या वेळार उटंगराचो पावस पडटलो. देखून जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 25 ते 30 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. पावसाची शिरशिरी, वत पावसाचो खेळ, कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस, घोळटले खर वारे. सप्तकाच्या शेवटाक पावसांत उणाव, तापमान 30 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोगास्त.